की घेता आसतना सिलिंडर वजन आसा तें माप करून घेवचें, कारण कितले किलो वजन आसता तितले किलो इतली गॅस आसूंक जाय. कित्याक ते पयशे सगळे एलपीजी सिलिंडर घेतात जाल्यार वजन पळोवन घेयात. एलपीजी सिलिंडरांतल्यान गॅस चोरीची तिसरी घटना उक्तडार. मडगांव आनी सांकवाळे उपरांत सिव्हिल सप्लाय आनी लीगल मेट्रोलॉजी विभागाची सालिगांव धाड. सोमारा सांजेर धाड घालून अधिकाऱ्यांनी 164 सिलिंडर जप्त केल्यात. तातूंत जायते ऑथरायझेशना शिवाय स्टोर केल्ल्याचे मुखार येता. ही धाड घाल्ली त्या वेळार 42 सील आशिल्ले सिलिंडर जाल्यार 122 हे खाली वा बेकायदेशीर सिलिंडर सापडिल्ल्याचे समजता. हाचेर उलयतना मंत्री रवी नाईक म्हणटात, एका सिलिंडराची गॅस काढून 2 सिलिंडर करून हे अर्दे भरिल्ले सिलिंडर लोकांक दिले वता. अशे फ्रॉड गोंयभर चल्ला आनी हे प्रकार थांबोवपाक लागूनच अश्यो रेड्स कंडक्ट केल्यो वतात. त्याच प्रमाण मंत्र्यांनी लोकांक आव्हान केलां, सिलिंडर घेता त्या वेळार ताची वीट तपासून घेवची. दरम्यान सालिगांव धरिल्ल्या संशयितांक जे 5 जण राजस्थानचे जावन आसात तांचेर सक्तीची कारवाय करतले म्हूण मंत्री सांगतात. आणि बिटवीन सालेगांव आनीक हे आमचे पर्रा हेजे मदीं जे काही लोक जे आसात जे हांकां धरल्या ते लोक सिलिंडर जे आसात ते सिलिंडराची एकाचे 2 करताले. म्हणजे हें करप ती तुजी गॅस काडप आनी दुसरें हें करताले, दुसरें करताले. आनी अशें करून तेंचे कडेन जवळ जवळ आमचे म्हाका दिसता जवळ जवळ आज आमी हें धरल्या ते काल 7:35 हें जाल्लें इलिगल हें आसा पळय स्टोरेज ते सिलिंडर ते सालिगांव विलेजीक ते जवळ पार्र सालिगांव पडटा. आनी ते हे जी कंडक्ट केलेली इलिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान आनी आमचे सिव्हिल सप्लाय आनी हे जे सिव्हिल सप्लायचे आमचे गेले थंय दीपा पळाली असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ सिव्हिल सप्लाय, मागीर राजीव सावंत इंस्पेक्टर सिव्हिल सप्लाय, श्री सर्वेश तोयेकर आनी वासुदेव शिरोडकर आनी विश्वनाथ हळदणकर आनीक रोहित तळणकर सब इंस्पेक्टर ऑफ सिव्हिल सप्लाय हे थंय वचून तेणी ही तांकां खंय तरी म्हायती मेळ्ळी की अशें हें चल्लां. ते थंय वचून तेणी रेड मारले नंतर ते जवळ जवळ 100 आनी कितें तरी जे सिलिंडर मेळ्ळ्यात तेका 164 आशिल्ले आनी ते सिलिंडर काही हे आशिल्ले 164 सिलिंडर आशिल्ले. आनी हे सिलिंडर ते अर्द अर्द करताले, एकाचे वांगडा दुसरें घालताले आनी अर्द अर्द सिलिंडर करपाक लोकांक ते दिवप. म्हणजे हे आसा लोकांची फटोवपाचें लोकांचें पळय चल्लां तें गोंयभर चालूच आसा. आनी चालू आशिल्ल्यान आमी तांकां आतां सगळे कडेन बंद करपाक आमी मडगांव रेड मागीर हांगा सांकवाळे आनी ही तिसरी आमी सालिगांव म्हणून अशें करून हे लोकांक ते लोकांक हाडटाले. म्हणजे लोक निमाणे गरीब लोक आतां चवथी आतां आमकां एक सिलिंडर घेतलो जाल्यार अर्दो सिलिंडर मेळपाचो आनी नवऱ्यो करता करता मागीर त्या हेजेर उरल्यो मागीर त्यो कित्याचेर कांय दिवस म्हणून अशे वेळार जे हे आमकां लोकांची अंदाज नासता. ती जाणा एक सिलिंडर घेतल्या नंतर 1 म्हयनो येता पूण तोच तर बेगीन सोंपपाक लागलो. कांय लोकांक कळना. आतां लोकांनी हेचेर लक्ष दवरचें, वजनाचेर पळोवचें जें आसा वजन कितें आसा म्हणजे वजनाचेर बाबा इतले किलो येता तितले किलो तांकां तितले पयशे भरतात. लोकांनी सावध रावचें आनी हेंचेर लक्ष दवरचें आनी तुमची लुकसाण करून घेवची न्हू. आनी आयज तुमकां हे रेट मारले नंतर तुमकां आतां चवथीक जे आसा ते असले सिलिंडर मेळपाचे ना. आनी ही तिसरी मडगांव सांकवाळे आनी हांगा सालिगांव तिसरी रेट मारल्या. आमचे सिव्हिल सप्लायचे जे आसा हे आसा ऑप्शन सिव्हिल सप्लायचे आनी मेट्रोलॉजी हेची दोनूय तुमच्यानी वचून थंय रेट मारल्या आनी ते धरल्यात. आनी अशें तरी करीत जाल्यार म्हाका दिसता आनी खंयच हें जावपाना. अशें खूब कडेन जाता आनी थोडे वजनाचेर पासून करतात बाकीचें कितें आसता तें. पूण हें सिलिंडर आमकां लागता म्हणजे सिव्हिल सप्लाय ताका लागून आमी हें केल्लें आसा. आनी आमी अशें कोणाकच अशें करपाक दिवपाना. तेणी लक्षांत दवरचें जे कोण हें करतात असो काळो धंदो करतात
सिलिंडरचे फूलच जाग्यार अर्दो सिलिंडर येता, अर्दे गॅस काडटा, दुसरे सिलिंडर घालता आनी अशें करून लोकांक लुकसाण करता. म्हणून हेका लागून हे रेट जाल्या, तेजी रेट जाल्या नंतर ती पुलीस केस जातली आनी ते तेंची कारवाय जातली. हे लोक खंयचे कितले जाणांक धरले आणि हे खंयचे रावपी हे लोक खंयचे आसा सगळे? हे सगळे राजस्थानची राजस्थान. 5 जाण. सो आता FIR रजिस्टर जाली ऑलरेडी. हय रजिस्टर जाली. नांव आसा तुमकां नांव दिलें न्ही? नांव दिलें नांव हांगा आसा. तर खंय तरी हेज्यान पयलीं बी गोंयची जनता आसा आमची, ते जनतेक लुकसाण जावचें न्हू आनी चड करून गरीब लोकांक लुकसाण जावचें न्हू. आनी हे आज आसा ते चवथीचे दीस, गणेशाचे दीस आसा, लोकांक नेवरी करता नेवरी करपाक जाय आनी तांकां ते नेवराच्या जाग्यार ती नेवरी करता आसतना मदींच दवरूंक जायना. म्हणजे तेंचो अंदाज चुकता मागीर एकदां. बायलांचो कितें जाता, नेवरी करता करता आनी गॅस सोंपलो. तेंचे अंदाज लक्ष येना ते, आरे बाबा आनी आमकां अर्द गेलो म्हणून आतां भायल्यान बसत आसा ते वजन सारकें पळोवन घेवपाक जाय. कोणी सिलिंडर घेता तेणी वजन पळोवन घेवपाक जाय. सो हेच्या फाटल्यान मास्टर माइंड कोण आहा असो दिसता तुमकां? तेंका दिला ना तुमकां. सो हेज्यान पयलीं राजस्थान की घेता आसतना सिलिंडर वजन आसा तें माप करून घेवचें. कारण कितले किलो दिता वजन आसता तितले किलो इतली गॅस आसूंक जाय. कित्याक ते पयशे सगळे पण त्यात वजन समाजकारी करते कोण आसा तेणी हेजेर लक्ष दवरचें की हें आनी आमदानी लक्ष दवरचें की अशें करून गोंयांत सप्लाय करता ते अर्दे कोटी लोकांक अर्दे मेळचे न्हू, पुराय लोकांक मेळपाक जाय. आनी आमी पुराय मेळपा खातीर सरकार आमचो आसा तो आमी प्रयत्नशील आसा. डिस्ट्रीब्युटरान तुम्ही वजन काटो कंपल्सरी केला काय कशें कितें जाता? कोणाक डिस्ट्रीब्युटर ते गाडयो घेवन भोंवता तांकां तेजेर आतां तें पळय हें आसा पळय आतां आमी धाडटा एडवायजरी सगळ्यांक एडवायजरी केली करून खूब आसता. आतां उकास पळय ते केन्नाच्यान चालू करपाचें? लास्ट टाइम ती रेट जाली भोंवना कोण ते.